ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र वंदन करता। आणि आज अत्यंत महत्त्वपूर्ण दीस बाबासाहेब आंबेडकर जे भारतरत्न आणि ज्यांनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बरयले तांचो जन्मदिवस। आणि अशा ह्या खूब इम्पॉर्टंट अशा दिसा काही बऱ्यो गोष्टी आमी करपाक मुखार सरले। आमी म्हणजे मगो पक्ष। आशिर्वाद आमकां भाऊसाहेब बांदोडकराचो सदांच आसा आनी म्हाका अभिमान आसा की गोंयचो पयलो प्रादेशीक पक्ष स्वतंत्र जाले नंतर स्थापन जाल्लो आजून बसून विधानसभेत कार्यरत आसा। आज म्हाका आनंद जाता आजच्या ह्या दिसा पवित्र बाबासाहेब आंबेडकराच्या जयंती दिसा ताका परत विनम्र अभिवादन करता। आणि जो विशय काल आमच्या मॅनेजिंग कमिटी एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन घेतलो की जे आमचे काही उमेदवार लास्ट टायम जे थोडे मतांनी पराभव जाल्लो 500-600 मतांनी, पूण काही कारणां लागून ते मगो पक्ष सोडून दुसरे पक्षांत गेल्ले आणि तांचें नितांत प्रेम मगो पक्षाक आशिल्लें आणि तांणी त्या वेळार उलोवनूय दाखयल्लें। अशे 6 उमेदवार जो मगो पक्ष तांचो सुतोवाच आशिल्लो की आमी परत मगो पक्षांत जॉयन जाता आणि त्या प्रमाणे तांचो मान राखून आमच्या एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर आणि सगळी ताजे बरोबर एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसा तांणी एक डिसिजन घेतलें की ज्यांनी मगो पक्षाक केन्नाच कितेंय म्हणूं ना, आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराक तारीख कितें म्हणूं ना, अशा मनशांक स्क्रुटिनी करून परत घेवपाक जाय आणि मगो पक्ष बळकट करपा खातीर स्थान दिवपाक जाय। आणि त्या हातूंतल्यान आज आमी ह्या पवित्र अशा दिसा ताची सुरवात आमचो जो दाबोळीचो उमेदवार आशिल्लो जो फक्त 500 मतांनी चुकून पडिल्लो त्या वेळार, काही संघटन त्या वेळार आमचे चुकले आणि ताणें आपांत वचून भरपूर मतां घेतली पयलीं। तो जो उमेदवार बाबू नानोस्कर आसा ताका आज आमी मानान मगो पक्षांत परत घेता। कारण मगो पक्ष हो सर्वसामान्य मनशाचो पक्ष, शेतकऱ्याचो पक्ष, कश्टकरी समाजाचो पक्ष। जे मुणकार आसूं, टेनंट इश्यू आसूं, हे सगळे इश्यू 1963 नंतर ते 1978 पर्यंत फक्त आणि फक्त मगो पक्षान केल्ले आसा हे आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय। आज कोणीय ते कितें उलयता ताका अर्थ ना आणि म्हाका अभिमान आसा 63 पासून ते आज पर्यंत ह्या पक्षाचो एक ना एक आमदार सदांच आमच्या विधानसभेत आसा आणि हेच ह्या पक्षाचें मोठेपण आसा आणि हाजे मुखार हें मोठेपण अशेंच रावतलें। आनी त्या खातीर आज मोठ्या दबाज्यान आमी ताजे जे मेन 4 कार्यकर्ते आसा तांकां घेवन आज आमी मगो पक्षान बाबू नानोस्कराक हांगा प्रवेश दिता। तो प्रवेश आतां आमी पयलीं करता आणि त्या नंतर तुमकां जे कितें प्रश्न आसा ते म्हाका आनी बाबू नानोस्कर आनी आमचे जे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर आसा तांकां विचारचे, त्या बद्दल दुमत ना आणि त्या खातीर सगळ्यांत पयलीं आमी हो प्रवेश चालू करता। येता त्या 7 मे ह्या दिसा आसा 16 तारखेच्यान गोंयांत फॉर्म भरपाचें काम चालू जातलें। हरशीं फॉर्म भरपाचें काम 12 तारखेच्यान जालें। खूब जाणांनी अजून पसून कोणी फॉर्म भरिल्लो म्हाका तरी दिसना, पूण 16 तारखेच्यान मोठ्या प्रमाणांत हें काम चालू जातलें आणि मगो पक्षाचो पूर्णपणे ह्या वेळार पाठिंबो भारतीय जनता पक्ष म्हणजे NDA अलायन्सांत मगो पक्ष आशिल्ल्या कारणान भारतीय जनता पक्षाचो जे उमेदवार 2 उबे रावल्या
सावथ गोवा बाय पल्लवी धेंपो आनी नॉर्थ गोवा जे आमचे आतांचे मंत्री आसा आनी गेले 5 निवडणुको जे जैतवंत जाले MP म्हणून ते बाब श्रीपाद नायक हे उमेदवार म्हणून उबे आसा। आनी म्हजो पक्ष सादारण प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत म्हजो पक्षाची भरपूर मतां आसा जवळ जवळ 24 कॉन्स्टिट्युएन्सी अश्यो आसा की ज्या कडेन म्हजो पक्षाची 2.5 ते 3,000 वयर मतां आसा आनी ह्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी म्हजो पक्षाचे पयलींचे उमेदवार कार्यकर्ते सगळे आमचे एग्जिक्युटीव कमिटी वर्किंग कमिटी आनी बूथ कमिटी अशे सगळे मन बसून ह्या NDA अलायन्सा खातीर काम करतले आनी ह्या 24 मतदारसंघांत हायेस्ट मतां अलायन्स कॅन्डिडेट बाब श्रीपाद नायक आनी बाय पल्लवी धेंपो हांकां कशी मेळटली हें पळोवपाची आनी ताच्या खातीर जो कितें प्रोग्राम करपाक जाय आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराच्या आशिर्वादान हे सगळो प्रोग्राम येणाऱ्या 3 दिसांत आमचो जातलो आनी प्रत्येक मतदारसंघात ह्या 24 मतदारसंघात आमच्यो कमीत कमी 4 मिटिंगो पब्लीक कश्यो म्हणजे एखादे कार्यकर्ते कमी आसात पूण सबंद 24 मतदारसंघात कमीत कमी 4 मिटिंगो आमच्यो म्हजो पक्षाच्यो जातल्यो आनी त्या खातीर संबोधीत करपा खातीर आमचे जे बरे मागपी आसा ते आमकां सहाय्य करतले आनी त्या खातीर सगळ्यांत म्हत्वाची जी गोश्ट आसा ज्या सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा ह्या हातूंत जवळ जवळ आमची 1 लाख मतां आसा आनी ही 1 लाख मतां बाब श्रीपाद नायक आनी बाय पल्लवी धेंपो कशी मेळटली हें पळोवपाचें काम म्हजो पक्षाचे नेते ह्या हेणे म्हजे आसात पूण त्याच बरोबर आमच्या एग्जिक्युटीव कमिटी आमचो आमदार बाबजीत आरोलकर आनी त्याच बरोबर जे आमचे उमेदवार उबे राविल्ले जे 200 मतांनी पडले 150 मतांनी पडले 70 मतांनी पडले 80 मतांनी पडले 225 मतांनी पडले हे सगळे जे उमेदवार आसा तांकां कार्यरत करतले आनी तांच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन पर्यंत वतले आनी येता त्या 7 तारखेक हे दोनूय जे आमचे अलायन्साचे उमेदवार आसा NDAचे तांकां भरपूर मतांनी आमी निवडून हाडटले। आज म्हाका सांगपाक आनी एक गोश्ट लागता की ह्या दिसांत एक न्यूज येता की न्यूज अशी येता की नॉर्थ गोवा उमेदवार जो काँग्रेसीन दिला इंडिया तो भरपूर शिकलो म्हणून म्हजो एक प्रश्न आसा जर तो भरपूर शिकला जवळ जवळ गोवा म्हापसा अर्बन स्थापन जायत बसून तो ह्या बँकेचो प्रेसिडेंट आशिल्लो जर तो शिकला जाल्यार ही बँक डबघाईक कित्याक पावली हें ताणें लोकांक सांगचें हांव म्हणना ताणें कितें केलां म्हणून नाजाल्यार हांव सांगता ही डबघाईक कित्याक पावली कित्याक हांव कॉर्पोरेशन मिनिस्टर 2006-07 आशिल्लो आनी तेन्ना ह्या बँकेचे सगळे बॅलन्स शीट हांणी मोठी मोठी जी लोन दिल्या ते सगळें हांवें स्वता पळोवपा खातीर दोनूय म्हापसा अर्बन आनी दुसरे मडगांव अर्बन हे दोनूय ज्यो बँको आसा त्या बँकेचे सगळे जे लोनी दिल्या पळय तांचे डॉक्युमेंट्स हांवें मागयल्ले आनी म्हाका सांगपाक खूब वायट दिसता की अत्यंत घाणेरडो कारबार ह्या दोनूय बँकांनी त्या वेळार जाला जेन्ना चेअरमॅन हे आशिल्ले आनी हांव प्रूव करूं शकता आय कॅन प्रूव दीस कित्याक म्हजे कडेन विशय आसा आनी आय कॅन प्रूव दीस आनी दुसरी गोश्ट कोणूच ज्या पक्षान मोठो जालो त्या पक्षाक नांवां दिना जो पक्ष मनशाक मोठो करता ताणें सन्मानान पक्ष जर तर नाका आसत जाल्यार ताणें पक्षांतल्यान भायर सरप पूण पक्षाक
कित्याक कितें उलोवन पक्ष असो पक्ष तसो हाजे फुडें ही बोट बुडटली बोकां पडल्या ताका ही बोकां कोणी घाली ही बोकां घालपी कोण ही बोकां कित्याक पडली आनी त्या नंतर आजून पक्ष कित्याक 20 वर्सां जिवंत उरलो 25 वर्सां हाचेर विचार विनिमय जावपाक जाय मनीस कोणूय कितें उलयता आज बाबू नानोस्कर पक्षांतल्यान गेलो पूण ताणें पक्षाचेर कांयच उलोवना वयल्यान ताणें सांगलें आपूण एक पक्षाचो बरो कार्यकर्तो म्हणून आपल्या तिकीट मेळना अशी दिसली तो सीट मगो पक्ष लडयना अशें दिसलें म्हणून आपूण भायर सरलो तसोच महेश आमचो जो हल्दोणा कॅन्डिडेट आशिल्लो तोय तसोच खातीर भायर सरला अशें की खूब जाण पक्षांतल्यान भायर सरले पूण जे मनशाक भारतांत कॅबिनेट मिनिस्टराचो दर्जो मेळ्ळो 5 वर्सां MP म्हणून मगो पक्षान तांकां निवडून हाडले पार्लमेंटान हाडले आनी पार्लमेंटान हाडून तांकां मोठे केले ते मोठेपण कुशीन दवरून जेन्ना तांकां दिसलें की काँग्रेसांत बरो गेलो जाल्यार आपलें बरें जातलें आज तांची परिस्थिती ना घरका ना घाटका जाल्या हांव सांगता आनी हाजे फुडें जे काँग्रेस सुरवातीक मगो पक्षाक सोंपो सोदताले आज जे भोकां घातली म्हटलेली पळय मगो पक्षाक ती काँग्रेसीन घातिल्ली त्या वेळार लक्षां हाडा ती दुसऱ्या पक्षान घालून आशिल्ली आमचे निवडून आयिल्ले मनीस कोण व्हरताले पयलीं काँग्रेस आज तीच परिस्थिती काँग्रेसीची जाल्ली आसा काँग्रेसीचे जे 11 निवडून आयिल्ले तातले 8 भायर सरले आनी ती परिस्थिती आज इतली बिकट जातली की गोंयांत काँग्रेस नेस्तनाबूत जातली जशी मडकयत काँग्रेस नेस्तनाबूत जाल्या तशी काँग्रेस गोंयांत नेस्तनाबूत जातली हांव चॅलेंज करता कारण जे कोण कितें करता पळय ताका हें भरता जो मनीस कित्याक कितें करता तो सदांच बरेपणान उरना कोणूय आसूं फाल्यां सकाळीं हांवें जर कित्याक कितें केलें आसत ते फुडें म्हाका भरतले आनी जाणी कोणी मगो पक्ष फोडलो पळय आनी फोडटा तांकांय तांची परिस्थिती हीच जातली आज ताची सुरवात काँग्रेसीन जाल्ली आसा आनी हें भोवतेक MP इलेक्शन हें काँग्रेसीचें गोंयांत लास्ट इलेक्शन आसतलें गोंयांत आय एम टॉकिंग अबावट गोवा आमी हे MP इलेक्शन त्या नंतर जे 3 आमदार उरले पळय ते सुद्दां येतले खंयचे तरी दुसऱ्या पक्षान येतले हांव म्हणना आमच्या पक्षान येतले अशें पूण खंय तरी हे दुसऱ्या पक्षान येतले ह्या बद्दल दुबाव ना आज लोकांक दिसलां की हे जे 2 NDAचे उमेदवार आसा बाब श्रीपाद नायक 6व्या फावटी उबो रावला आनी जे बाय पल्लवी देपो ताजेरूय कितें कितें उलयता की ते लोकां मदीं ना आनी कितें हें बरोबर न्हय एक प्रतिश्ठीत घराण्यांतली बायल उच्च शिक्षीत बायल जेन्ना उबी रावता तेन्ना आमी तिका हातभार लावपाक जाय आनी त्या खातीरूच उच्च शिक्षीत आसून सुद्दां ती लोकां मदीं मिसळटा लोकां पर्यंत पावता आनी जे खंय पावना थंय आमी काम करपाक जाय आनी तेन्नाच हें जैत म्हाका दिसता इजी जातलें आनी येता ते इलेक्शनान मगो पक्ष तर्फे दोनूय मतदारसंघांत जवळ जवळ जी 12-13% मतां मगो पक्षाचें आसा त्या खातीर आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते मन पसून सबंद गोंयभर काम करपाक लागतले आमचो काम करपाचो सगळो प्रोग्राम 2 दिसांत आमी ठरयतले आनी त्या नंतर प्रत्येक मतदारसंघांत वचून आमी हें काम करतले तुमकां हांव एक उदाहरण दितां जे श्रीपाद बाबूचे अगेन्स्ट जेन्ना आमचे देशप्रभू उबे राविल्ले तेन्ना अशीच परिस्थिती तयार केल्ली पूण प्रियोळा मतदारसंघांत 19,000 मतां दिली आमी आनी श्रीपाद भाऊ जवळ जवळ 7,500 थंय निवडून हाडलो आमी केल्लें मगो पक्षान केलें आनी तशें मगो पक्ष काम परत एकदां 40 मतदारसंघांत संघटीतपणे करून दाखयतले आनी भारतीय जनता पक्षाचे 2 उमेदवार एलायन्स पार्टनर NDA म्हणून जे आसा तांकां जैतवंत करपा खातीर मना पसून काम करतले देव बरें गोश्ट बरोबर आसा खूब जाणां दिसतालें
आप हो एक बरो पक्ष. हांव आपार चडून दिला. आपाची सद्याची परिस्थिती जर पळयत तुमी गेल्या 25 दिसांची जाल्यार ती भयानक आसा. आनी ज्या मुख्यमंत्री आनी जो अध्यक्ष आसा ताका जामीन नाकारलो. हांव ताजेर कांयच उलयना कारण इट इज अ कोर्ट केस. हाजे वयल्यान जे आपांत मनीस आसा ते भितरलेले आसा. ते आपांत केल्ले बरो पक्ष म्हणून कारण तेंचे 3 मनीस ऑलरेडी भितर आसा. ऑलरेडी आनी 2 भितर वचपाचे तयारीत आसा आनी तातूंत हो आसा. आनी त्याचेर हांव चड उलयना कारण इट इज हे सबज्युडीस आसा. सगळे सबज्युडीस आसा. हांव इतलेंच म्हणटा की जेन्ना उच्च शिक्षीत मनीस जो अध्यक्ष आसा जो मुख्यमंत्री आसा तोच सद्या आपांत भायर ना जाल्यार हे जे उमेदवार ज्यांनी त्यांच्या खातीर काम केलें लढले तांणी कितें करपाचो हो प्रश्न येता. आनी जो मनीस गोंयांत तांचो सिस्टमी खातीर काम करतालो बाब नायर ताका तर म्हाका दिसता म्हजे म्हायती प्रमाणे इतिश्ट पेट सुद्दां पडला. आनी हें सर्वश्रूत आसा. जाय जाल्यार तुमी वार्ताहर आसा तुमी ताची शहानिशा करूं शकता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता जे आपांत कोण कोण मनीस आसा जे मतदार आसा आपाचे जे कोण बाकीचे आसा ते सगळे मन पसून NDA खातीर काम करतले आनी NDA निवडून हाडपा खातीर काम करतले. तुम्ही म्हाका आनी एक गजाल तुमी म्हणलें जे तुमच्या पक्षाक फोडपाचो प्रयत्न करता तो पक्ष सोंपलो म्हणून. हालींच एक गजालाची पयली सावड्डेचो तुमचो एक उमेदवार आशिल्लो तो असल्या टायमार BJPन गेलो. त्या गजाली कडेन तुम्ही रिलायन्सान आसतना नंबर 1 म्हणजे जो उमेदवार आमचो सावर्डे मतदारसंघाचो जो गेलो तो खरेंच बरो भुरगो डावन टू अर्थ. केन्नाच कोणाकूच कित्याय कितें उलोवपी न्हय. तो म्हाका मेळूना. मेळून शहानिशे करून हांव तुमचे कडेन येता. तुमी फुडल्या फावटी म्हजी जेन्ना मिटींग आसतली हांव मुद्दाम वचूना ताका कित्याक तो कसल्या अडचणीत आसा हेंय म्हाका खबर ना. पूण तो सुद्दां फाल्यां सकाळी BJP सोडून परत आमच्या पक्षांत येतलो. आमी पक्षा हांव रिक्वेस्ट करतलो. आय कॅनॉट डिक्टेट दॅट बट डेफिनेटली हांव पक्षाक रिक्वेस्ट करतलो की त्या भुरग्याक परत घ्या म्हणून. कारण तो भुरगो निवडून येवपा सारको भुरगो आसा. कोणीय बरे पक्षान जर ताका पाठिंबो दिलो जाल्यार तो भुरगो निवडून येवं शकता. त्या बद्दल दुबाव ना आनी त्या खातीरूच ताका घेतलो आसता. थँक्यू.